हांगा पळय बेगिलेगी 3 खोट्टो वरलेलो आशिल्ले. ताजे हांव आतां सना सनाची कट केला हांवें सन्न हें आतां ह्या कायलींत तेल दवरलां. तेल आतां तापतस ह्या पुरे हान तेका दवरून खोट्टो एक समो भाजयता. मागीर तुमकां दाखयता हांव पळय हाका वयल्यान थोडें तेल सोडलां. आतां हें धांपून दवरता. मागीर तें कलर ब्रावन कलर जावका रोस्ट जावन मागीर उमती घालून फुल्ल रोस्ट करुया. पळय ती हांव एक सायड बादले उमती घाललां आनी एक सायड अशीच एक रोस्ट जावं. तुमी खोट्टो न्हय तुमगेले इडली आसल्यार इडली अशीच रोस्ट करून करीत. पयलीं आमगेले घरांत हांगेले कझीन बायल येयली सविता प्रभू नायक म्हूण. तीन म्हाका सांगलें कसं म्हळ्यार खोट्टो बायला केन्ना बुसली करचें हांवें. तूं अशी करून पळय म्हणाली. तैर वड्यांनी करतात नवे दही वडा तशींची हें आतां 2 सायड समज रोस्ट जाले नंतर हाका दही आनी थोडें मीठ कोथंबरी पालो जिरे सासम करबेळ पुरे फण्ण घालून घेवन जाय जाल्यार वयल्यान थोडे शेव घालून इडली तैर इडली तशी पळयात. म्हाका सगळें कोणें नवें सांगलें पडलें म्हाका कोण पळया म्हूण दिसता. तशें हांव करता आसा. कशी करता तुमकां एक दाखया म्हूण दाखयता आसा कशें जाता म्हूण पळया. आतां सासम करबेव जिरे घालून हांव फण्ण रेडी केल्लें. पळय ती रोस्टेड कोट्टो अशें जाल्ला. ह्या पुरे एक वाटे घालता. हांव केन्नाय दही नंदिनीचें दट दही हाडचें आतां हाडलेलें ना. हाडचें म्हाका भायर येवचें काय जायना. तेजे खातीर हांवें घरले मळे घालून थोडें दही केलां. तें तितलें दाट जाय न्ही जाल्यार आतां हांव सद्याक तेंच घालता. पुरे एक वळांत घालता. पळय ती हांव ताजेर ಸ್ವಲ್ಪ दही घाल्लें. मागीर एक चूर मिठा पिठे पापोळे मिरसांगे पिठे पापोळे आनी कोथंबरी पालो घालो. थोडे शेव घालो. हाका आमी इडली चाट म्हणयत. तुमी तुमगेले तव्यान अशी रोस्ट करीत. मागीर अशी केल्यार लायक जाता पळय. हांव फस्ट टायम करचें हें आतां. सविता तुका थँक्स तें म्हाका हें सांगून दिलेलें. हांव नवें नवें कोणें कसं सांगल्यार म्हाका करचें इंट्रस्ट चड तशें करता आसा. बारी लायक जावन आसतालें. म्हगेले बामणा दिता फस्ट टेस्ट पळोवचेक. पळय ती पयलीं रंगापाल बायल येयली न्हू तिणें सांगिल्लें तें इडली चाट खोट्याचें कशी लायक जाता. तशें जाल्यार आनी एक वेळा बायची दही आनी हाण आनी काही दाटा दही हाण आनी एक वेळा करून दिता तशीचें. मीठ जावका आशिल्ली की ओके लायक जाल्ला न्हू करीत न्हू आनी ओके जाय तशें जाल्यार बाय. हांवें खावन पळयता तें टेस्ट कशें म्हणून बाय.